ट्रायबल आसा पूण तेक ना तेका ट्रायबल आसा तुमच्या बरोबर कित्याक ना तो? तेका सुदारपाची गरज आसा। ते कोणी फितयला कानान कितें घातलं आसतलें, इल्लें तेल घातलं आसतलें आनी हे सायडीच्यान कितें बिंडेल घातलं आसतलें म्हणून तो पॉश जाला, अशें आसतलें। तेका सुदारपाची गरज आसा। हांव तेजेर चड अटॅक करिना, पूण तेणी गांव सांबाळपाचें आनी गांवकार पण सांबाळपाचें। काही जे मंत्री आसा तांकां सुद्दां काही जाण बहुजन समाजाचो तो लाळो लागलेलो आसा, म्हणजे ते आमी बहुजन म्हणून करतात पळय आनी बहुजनाचेरच ते घालो घालतात। ते बहुजन समाजाच्या जमनीचेर घालो घालतात, जावं ट्रायबलाच्या जमनीचेरच घालो घालतात। हो तेंच्यांनी नोंद करून घेवपा जाय। आनी जे कोण बहुजन समाजाचे जावं जे गोंयकार जे लोक आसात, हे मंत्र्या बरोबर जे भोंवन तांकां जे बहुमतान बी निवडून हाडटा, तेंच्यांनी आज विचार करपाची गरज आसा। कारण आज गोंय आमचे सगळे हेच लोकांनी काबार केल्ले आसा। आनी विचार करात, हे मंत्रालयान बसतात आनी ज्यो कानोकोपऱ्यान गोंयकाराच्यो ज्यो बहुजन समाजाच्या लोकांच्यो जमनी आसात, जावं त्यो ट्रायबल लोकांच्यो जावं बारीक लोकांच्यो जमनी आसा, हे लोकांच्या जमनीचेर हे लोक दोळे दवरतात। नांवां घेतली जाल्यार खूब नांवां आसात। जे ऑपोजिशन आमदार आसात ते सुद्दां तेच करतात। हो विजय सरदेसाय सारको मनीस सुद्दां उसगांव पेटला। जेन्ना हो कॅबिनेट मंत्री जालो 2018 तेन्ना उसगांव लोकांक हेणी त्रास केल्ले आसा आनी उसगांवचे लोक अजून सुद्दां त्रासान पडलेले आसा आनी ते कोर्टान वयता। फुडें गेले जाल्यार सावयवेऱ्या हो दिगंबर कामत पेटलेलो आसा जमनी घेवपाक। म्हणजे बारीक लोकांची जमनी घेवपाकूच हे दलाल जे पळय आसा हांकां नोंद करून दवरपाची गरज आसा। आनी हो विश्वजीत राणे सुद्दां आसा पळय, टोटल कन्वर्जन टीसीपीची दिता लोकांक, ती खंय तरी तेका आज भोगलेले आसा म्हणून तो सुकलेलो बोमील जाल्लो आसा। आनी फुडें तर अशें तो कंटिन्यू करीत जाल्यार तेजो जो गत्यंतर आसा तो निसर्गूच जावं देवूच आसा हो करतलो, आमी आयचे कडेन सांगूंक सोदता। कारण देव जावं बहुजन समाजाचे जावं एसटी लोकांचे देव हे दोंगर आसात आनी दोंगराक जावं जमनीक रोयणीक मानूनच गोंय हे स्थापन जाल्लें। हे लोकांनी आज गोंयची नाशाडी केल्ली आसा, भायल्या लोकांक हाडून गोंयान भरलेले आसा। आज गोंयभरान जे गोंयकार आसा ते त्रासान पडलेले आसा। आज कापासतात असल्यार एक भायले लोक येवन हांगा बसतात, जावं गोंयचे जे वाट लावपाक सोदता तेंच्यांनी खंयचे मोर्चाक जावं खंयचे आमचे एज्युटेशन आसा तेंच्यांनी खंय येवन भाशण केल्लें आसा। हे खंयचे हे लेमडे जे कोण आतां मायग्रंट लोक हांगा आमचे गोंयकाराचेर अटॅक करता तेंच्यांनी दाखोवपाची गरज आसा। आनी आमचे जे पंचायती जावं गांवकाराच्यो ज्यो संस्था आसा, हे संस्थेन सुद्दां तांकां निवडून हाडून आमचे गोंयकाराचे जमनीचेर जावं आमचे जॉबांचेर जावं आमच्या धंद्याचेर जो अटॅक जाला हो गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा। हे तर विचार करिना, जो मुळावो गोंयकार शेणटलो। आमी पत्रकार भाव आसात, ते पत्रकार भाव सुद्दां काही लोक आसा, हांव सगळे म्हणना, जे पत्रकार भाव सुद्दां काही जे आसात ते लेमडेगिरी करता, जेणे करून हे लोकांक प्रमोट करता आनी जे सत्य आसा ते लिपोवन दवरतात। आज पत्रकार भावां कडेनूय मागता हांव, जे सत्य आसा ते सत्तीत उघड जावपाक जाय। जी आज वायट परिस्थिती गोंयकारांचेर आयिल्ली आसा, प्रत्येक नीज गोंयकार हो शेणलेलो आसा। आज जे आमी आज म्हाजी वर्सां सादारण 55 वर्सां जाल्ली आसा। जे माणकुलें गोंय 1990 पयलीं आशिल्लें तें गोंय आज उरलेलें ना। शेजाराचो गोंयकार शेणलेलो आसा। आमी म्हणटात मायग्रंट नाका अशें न्हू, मायग्रंट जाय, कामा पुरते जाय, पूण तांकां आमचो अधिकार दिवपाचो ना, तांकां तेंचो रायट्स तेंचे पर्यंत उरपाक जाय, हें जावपाक जाय। आनी जो आज चिमलाचेर अटॅक जाला, चिमला गांवान ही जमीन कोसोवन आज पणजे लोक जे रावताले तांकां भाजी सप्लाय केल्ली, जावं उदक तांकां पावयल्लें, पूण तेंच्याच पोटाचेर आज घालो घालता सरकार, जाल्यार हे फुडले जनरेशन येतले ते चिमलाचे लोक खंय रावतले? हे आज हो सरपंच कोण आसा चिमलाचो तेणी देख घेवपाक जाय। बेश्टे थोलोपंच जालो म्हणून अशें म्हणलें म्हणून जायना। तूं काम कर एक्टीव आनी लोकांक दाखोवन दी तें काम आसा गांव सांबाळपाचो। तूं गांवचो प्रथम नागरीक। हेचे पयलीं खूब सरपंच जावन गेले, ते सरपंचांनी आपलो गांव सांबाळपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण तुमी लेंबडेगिरी करता, ही लेंबडेगिरी सोडात। आज गोंय सांबाळपाचें, गांव सांबाळपाचें, आपली भुरगीं सांबाळपाचो असो वेळ येयल्लो आसा। आनी हांव मागता गोंयकारा कडेन, तुमी तर जागे जायनात जाल्यार आमचें गोंय शेणटलें। आनी हें सुद्दां सांगता, आमचे जे हांव ट्रायबल जाल्ले कारणान आमचो जो लिडर आसा बिरसा मुंडाक आसा खंयच फेमीन हाडून नाशिल्लो कोणी, पूण फेमीन हाडलो तुमी। पूण फेमीन हाडून तुमी कितें दाखोवंक सोदता? फक्त तेजे हांगसर रॅली काडून तुमी दाखोवंक सोदता? तेजे सारकें काम करात।
जल जमीन जंगल हे आमचो रायट ट्रायबलाचो हो तुम्ही सांबाळपा प्रयत्न करा. हांगा आमकां बिरसा मुंडा हाडून दाखोवपाची गरज ना. बिरसा मुंडा आमच्या काळजान आसा. प्रत्येक ट्रायबल जो भुरगो आसा त्या भुरग्याच्या काळजान हो ट्रायबलाचो बिरसा मुंडा आसा. हांव सांगूंक सोदता तुमकां. आणि आमचे जे सुद्धा काही एनजीओ आसा ट्रायबलाचे तेंच्यांनी आज देख घेवपाची गरज आसा. हो सरकार जो आसा आमकां फटोवंक सोदता जे रॅली काडल्यो म्हणून कांय जावपाना. आणि आमचे जे ट्रायबल लिडर सुद्धा आसा तेंच्यांनी आज एक्टीव जावपाची गरज आसा. आमचो मुद्दो आसा तो जमनी. ह्यो जमनी धंदे आणि जॉब्स हे गोंयकारांचे आमची नीज गोंयकारांची रोजी रोटी आसा. आज ही तर शेणली फुडली येणारी पिळगी आमची शेणटली. आमकां इतलेंच करपाक जाय हेचे कडेन जनरेशन आमची फुडली जनरेशनां काम करपाक जाय. जनरेशना लागून काम करपाक जाय. जे आमी 50 पावले फुडले आनी एक 20-25 वर्सां आसतले फुडली जनरेशन हे भुरग्याचे आसतले. सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी खास करून ट्रायबल आनी बहुजन समाजाच्या लोकां कडेन गोंय सांबाळटले जाल्यार तुमी सांबाळटले कारण तुमी मेजॉरिटीन आसा. आणि हे कोण पळय आसात 2% वाले तांकां सांबाळात आणि योग्य रायट दियात आणि आपले गोंय सांबाळ. इतलेच आयचे कडेन सांगता तुमकां. आणि देव बरें करून म्हणटा पांय पडटा. देव बरें करून तुम्ही म्हणले पळय आता हो सरपंच हा पळय तो ट्रायबलूच काम करपाक जाय इतलेच आयचे कडेन सांगता. देव बरें करून.